आराधना नमना महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ आराधना नमना आराधना नमना Alleluia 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Magal Bhava Beninom. या येवकरिस्तांत जेजू करेपुनी हजर आसा देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो तुका जावं अर्घां तुका जावं स्तुती तुका जावं आराधन तुका जावं महिमा आज आमी हांगा जमल्याव आमच्या देवाची स्तुती करूंक हांगा जमल्याव देवाची आमी आराधन करूंक हांगा जमल्याव आमच्या देवाची स्तुती करूंक आज आमी आराधन करच्या वेळार आमी मागया आमच्या कुटुंबा पासून आमच्या कुटुंबाक ह्या येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी समर्पण दिवया आज आमी भुरग्यांचे फेस्त आचरण करता आसतना जायतीं भुरगीं ह्या देव मंदिरांत हजर जाल्यांत जायतीं भुरगीं वडिलां विविध माध्यमां मुखांतर हे भक्ती पळोवन आसात ते सकट भुरग्यांक आज ह्या येवकरिस्ताच्या जेजू मुखार समर्पण दिवया आनी आमची कुटुंबां पवित्र करूंक आमच्या भुरग्यांक बेसावांनी बरोवंक आज ह्या येवकरिस्तांतल्या आराधना वेळार प्रत्येक रितीन आमी मागया देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो तुमी तेग जण तर एकच देव आनी तुमी एका मोगांत एका बांदांत आनी एका एकवटांत जियेतात तशेंच तुमी आमकां देख दितात आमची कुटुंबां ती मोगान जियोंक एकवटान जियोंक आनी एका बांदान जियोंक सोम्या जेजू तूं नजरेंतल्या कुटुंबांत त्या जल्मोन ल्हान व्हड जावन तुवें कुटुंबां पवित्र केलें आज आमी मागता जेजू आमची कुटुंबां तूं पवित्र कर आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल आमची कुटुंबां सर भुरग्यांक तुजें आशिर्वाद दी तांचें दर्शन तूं दी
मोगाळ भावा बहिणीनो, आमच्या जिणेचो शेवट जावन आसा देवाची स्तुती करची, ताची सांगता जियोनचे. आज आमी हांगासर आसां तर देवाची स्तुती करूंक, आराधन करूंक, ताका होगलाप दिवंक, महिमा दिवंक आमी हांगासर जमल्या. कीर्तन 63 वर्स वळ 1 म्हणटा, देवा म्हज्या देवा हांव तुका सोदून आसा, तुका म्हजो मोथान येता, सुके उदकांतले धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका त्रेकता. वय मोगाचेनो, आमचो आत्मो देवाक ताणयता. कशें एक सुकली भूंय पावसाक राखून आसता, तशेंच आमची कूड आनी आमचो आत्मो जेजूक राखून आसा. आगोस्तीन म्हणटा, ए देवा आमची काळजां तुजे खातीर केल्यांत, तुका बोगले बगार ताका विशेव ना. वय आमची काळजां तुजे पासो तो रसलान देवा, तुका बगूंक आमी हांगासर आसा. पोरण्या सोल्ल्यांत मोइजेक देव ताचें दर्शन दिता, पूण ताचें मुखामळ दाखयना. पूण नव्या सोल्ल्यांत देव जेजू मुखांतर इमॅन्युएल जावन देव आमचे मदें जियोनचे मरिफात तुवें दर्शन तुजें आमकां दिलाय. आज आमी तुजी स्तुती करूंक हांगासर आयल्या अवस्था जेजूची आमी स्तुती करया. आमची जबाब, हांव तुका आराधन करता देवा, हांव तुका आराधन करता देवा. आदावांकने एक रसच्या मरिफात तुवें कुटाम रसल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. आदावान एक तांकां भुरगीं बाळां फावो करच्या मरिफात तें कुटाम तुवें परिपूर्ण केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. सगळ्या इस्रायल परजेक त्या कुटुंबाक तुवें राखून व्हेल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. इस्रायल परजेक तुवें मोग केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. इस्रायल परजेक सोल्ले पेटे मुखांत तुवें दर्शन फावो केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. तुझे मरिफात तुवें सदांच आमकां सांबाळ वेल्ल्या मरिफात, हांव तुका आराधन करता देवा. जेजू मरिफात तुवें तुजें दैवीक दर्शन तुवें आमकां दिल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. जेजू मरिफात तुजें मोग तुवें आमकां दिल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. जेजू मरिफात आमकां सोडवून तुवें फावो केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. जेजू ताच्या कुटुंबा मरिफात बागेन कुटां तुवें रसल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. जेजू मरिफात आमची कुटुंबां तुवें पवित्र केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता. आमकां हर एकल्या की कुटुंबांत जल्मोंक फावो केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. आमच्या कुटुंबांत आमकां संतोष समाधान तुवें दिल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता. आमच्या कुटुंबांत तुवें भुरगीं बाळां तुवें दिल्ल्या बसोतो, हांव तुका अर्घन दिता. आमच्या कुटुंबांत भुरगीं बाळां मरिफात दराळ बेसावां तुवें आमचेर ओतुल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. आमकां तुवें बरी आवय बापूय फावो केल्ल्या बसोतो, हांव तुका आराधन करता देवा. आमी तुवें आमकां बरी भाऊ भयणी फावो केल्ल्या बसोतो. हांव तुका अर्घन दिता. मोगाचेनो जायती आमचे इरादे आसात जेजूक होगोळसूंक, जायते आमचे इरादे आसा जेजूक आमी आराधन करूंक. आमचे सर इरादे आमी सांगात घालया, यस जेजूची आमी स्तुती करया. आमचे त्यास जेजूची बेसाबां देवून येवं दीत, ताचे आराधन करतना दैवीक स्पर्श तो आमकां दिता. दैवीक स्पर्श आमी जोडया, जेजूची आमी आराधन करया, जेजूक आमी होगलाप दिवया, त्यास जेजूक आमी आराधन करया. अर्घन दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. दिनवाशी म्हण म्हजे उपकार तुजो बावडो भरला व्हडा आनंदा. अर्घन दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां. सर्गी दळबार सांडून संवसाराक आयलोय, देखून अर्घन तुका सोमिया. भुस्तारून आमची सोडवून केली, देखून अर्घन तुका सोमिया. अर्घन दिता तुका सोमिया, सगळ्या म्हज्या काळजां.
तीन वर्षी मोर मुझे उपकार तुझो पावलो भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या मुझ्या काळजांत मासन तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या तुवें घातल्यार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या काळजांत सगळ्या म्हज्या काळजांत मोगाळ भावा भयणीनो खुटाम जावन आसा एक धाकटुली पवित्र सभा दादलो आनी स्त्री काजराच्या सक्रामेंता मोरीफात कुटाम रसतात आनी भुरग्यां मोरीफात हे कुटाम पूर्ण जाता आज आमी हर एकली आमच्या कुटुंबास आमी उडास करया आमच्या कुटुंबांत आसची आवय बापाय भुरगीं आब व्हडली माय भाव भयणी ह्या कुटुंबांतल्या संदियांक आज उडासकान तांचे बसोत आमी अर्घां दिवया कुटुंबांतलो हर एकलो सांदो मोगाचो भोव प्रमुख कुटुंबांतलो हर एक सांदो आमकां मोग आसो कित्याक ताचे मोरीफात आमी देवाचो मोग आमी सांगता एका कुटुंबांत बापायचो स्थान भोव प्रमुख आमच्या बापायचो आमी उडास करया आमचो मोगाचो व्यक्ती म्हळ्यार बापाय एका कुटुंबांत एक जबाबदारेचे तो स्थान तो घेता दीस रात म्हणले बरे आपणाची चिनी आपल्या भुरग्यां बसोत पतीने बसोत वडिलां बसोत जरयता जायते आमचे भाव आपल्या कुटुंबां बसोत परगांवांत वावर करतात आनी ह्या मोरीफात कुटुंबाची जबाबदारी बऱ्या तरान ते करनासात भुरग्यांक वागोवचो व्हड जबाबदारी बापायक आसा आनी ह्या मोरीफात बापाय सदांच आपल्या भुरग्यांक तो मोग दाखयता आनी त्या सारक्या वाटेन तो चलयता कशें सांजुजेन जेजूक जबाबदारेन वाडयलो की हर एक बापाय आपल्या भुरग्यांक तोच जबाबदारी शिकयता शिस्त शिकयता मोग शिकयता आज आमी मोगाचो आमच्या बापाय बसून आमी अर्घां दिवया दुसरी स्त्री आसा मोगाचो आमची आवय आवयचो आमी उडास करया आवय आमची मोगाची 9 महिने आपल्या खुशव्यांत वोवून जल्म दिवन पाणो दिवन ल्हानवड करणं सबारपोटी एका आवयचो पात्र दिसना मोगाचो आमी तो पळोवंक शकना कित्याक आवय जावन आसा मोगाचें प्रतिरूप एक सोंसणीकायेचें प्रतिरूप भुरग्यांक मोग दिवन ती वाडयता आमच्या सर आवयां बसोत आज अर्घां दिवया मोगाचो आमकां एक बरी आवय दिल्या म्हाका एक बरी आवय दिल्या आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्या बस अर्घां दिवया हें गीत गायत आसतना म्हजे आवय पासत म्हज्या बापाय पासत अर्घां दिवया जेजूक आमी थँक्यू म्हणया म्हाका बरी आवय बापाय दिल्ल्या पासत
अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतानी ससना परत एकदा गाऊया अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतानी ससना मगशनो आमच्या भुरग्यांपासून अर्गां दिवया भुरगीं जावन आसात देवाचे उत्तीम बेसांव कितेंच कळनासतना भुरगीं ह्या संवसाराक येतात पूण आपल्या काळजांत मोग बरोवन ती येतात आपल्या काळजांत संतोष भोगोवन ती येतात आपल्या काळजांत ते मुग्ध ते बरोवन ती ह्या संवसारांत येतात कीर्तन 120:7 3 म्हणटा भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें खुशीचें फळ ताचें दान जर एक आवय गर्भे जाता तर दॅट इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड तें दान जावन आसा देवान दिवचें एक दान एका आवयक आनी बापायक आमची भुरगीं आमची देणे जावन आसात बेसांवां जावन आसात उत्पत्ती पुस्तकांत 33 अध्याय 5वी वळ केदना जाकोब येसावाक मेळोंक येता आनी ही कोण म्हूण विचारले वेळार जाकोब म्हणटा हे सर्वेस्पराचें बेसांव आपल्या साकराक म्हणटा जाकोबो ओय मगोचनो भुरगीं बेसांवां जावन आसात कीर्तन 130:9 13 आनी 14 म्हणटा म्हजे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलाय ओय मगोचनो आमच्या हर एका भुरग्याक अद्भुत जावन विचित्र जावन तुवें आमकां रचलाय आनी त्या भुरग्या मरेफात आमी संतोष पळयता त्या भुरग्या मरेफात संतोष पळयता मोग पळयता तो मोग सांगता आज ह्या सर्व आजार आसल्या भुरग्यां पासून अर्गां दिवया आमच्या भुरग्यां पासून अर्गां दिवया मोगाचनो आमकां भुरग्याचे देणे फावो केल्ल्या बसोतो आमच्या भुरग्यांक सर्व देणी फावो केल्ल्या बसोतो आमच्या भुरग्यांक तालेंतां फावो केल्ल्या बसोतो आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी बूथ फावो केल्ल्या बसोतो सर्व बरेपण आमच्या भुरग्यांक वतल्ल्या बसोतो अर्गां दिवया अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतानी ससना अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतानी ससना मुगाळ भावा बहिणीनो आमच्या कुटुंबा बसोत आमी अर्गां दिली आमच्या आवय बसोत बापाय बसोत आमच्या भुरग्यां पासून अर्गां दिली आज आमी भुरग्यां बसोत विशेष तरान मागता आसतना ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजू मुखार आमच्या कुटुंबाक आमी समर्पण दिवया आमच्या आवयक जेजू मुखार आमी हाडया आमच्या बापायक दाडाक जेजू मुखार आमी हाडया आमच्या सर्व भुरग्यांक भावा भयणीक जेजू मुखार आमी हाडया आमच्या भुरग्यांक जेजू आपटों दी आमच्या वडिलांक जेजू आपटों दी म्हणून मागया दैवीक स्पर्श आम्हा सर्वांक फावो जावं दी
आमच्या कुटुंबांत मोगाच्या न्हू सदांच शांत समाधान मोग वाळोवन दी पती पतीन एकामेकाचो मोग सदांच करूंक तो मोग उतरांनी करण्यांनी सेवे मुखांतर सदांच वाळोवन त्याच दादुसकायन जिवोंक कुटुंबां बसून आमी मागया आमच्या सर्व भुरग्यांक जेजूच्या पांयां दवरता आसतना जायतीं भुरगीं वाट चुकल्यांत आवय बापायक आयकना जाल्यांत मादक द्रव्यांक अंमल पिवण्याक सामाजीक माध्यमाक मोबायलाक ती भली जाल्ल्यां आसता आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागया असलीं भुरगीं जेजूचो स्पर्श घेवन देवाच्या मोगांत आनी आवय बापायच्या मोगांत जिवोंक जेजू तांकां आशिर्वादांनी भरोवन दी आमच्या सर नांतुल्या भुरग्यांक ती वाडोवन येता आसतना सर्व बेसावां आशिर्वाद कृपा ह्या भुरग्यांचेर वतूं बरो फुडार आमच्या सर भुरग्यांक तूं फावो कर शिकोवंक बरी मोत जानवाय शाणेपण तांकां तूं दी जायतीं आमची कुटुंबां वाट चुकल्यांत आमाल पियोण्या मरिफात इतर कारणां निमती ह्या कुटुंबाक सांगतपणान तूं दवर ह्या सर्व भुरग्यांनी बरो बेस विंसून काडूंक ह्या भुरग्यांक तें देवपणी फुलोवन येवन दीत आमकां सर्वांक तूं आशिर्वाद जेजू आमकां सर्वांक बेसांव दी जेजू प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांक आमच्या भुरग्यांक तूं आपट तुजें दैवीक दर्शन तूं आमकां दी आपट जेजू आपट आशिर्वाद दी जेजूचे आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन जावया हे देवा विची सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगीसर तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करूं आमकां दायेन फावोक जो जियेताय रास करताय ससनाच्या ससना
उभे राहूया. बाळ जन्माला संतोष पामला स्वागत सिंहाराया हरिये काळे जाऊ दिताया वर्षून जेजू बाळका वर्षून जेजू बाळका वर्षून जेजू बाळका बाळ जन्माला राय जन्माला सर्वांचा साठा गोटो झाला रावळे ताचे कावणे तो निदाला कावणे तो निदाला कावणे कावणे तो निदाला संसार सगळो सांभाळ व्हरता आपल्या एकल्या जाता सांभाळ दवरता करया ताका नामा करया ताका नामा करया करया ताका नामा. मोगाळ बाबा भयणीनो, सालोरिसाच्या भक्तिकानो तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक मोगाचो स्वागत. ह्या मिसाचे इरादे हे परी आसात. अर्गा मिस दितात ग्रेसी पिंटो आपल्या 50 आनी 5 वर्साच्या जल्मा दिसाक बागेवंत कुर्सावाडो. अर्गा मिस दितात क्लेरा डिसोजा बळकुंचे, नॉर्बर्ट डाये सान फ्रांसिस सावेरवाडो, फिलोमिना मस्करेनस कुळशेकर, फिलिप अंद्रादे आंजलोरो आनी देवादीन एंजलिन सिरिल आणि जॉन सुवारिस हांच्यात म्याक मेस दितात नेल्सन सुवारिस मुंबई. ह्या सर्त्या सांबसोतो आमी मागता आसतना आमच्या सर्व भुरग्यांचो उडास आमी काडया. हांगा जायतीं भुरगीं हजार आसात. जायतीं भुरगीं आपल्या घरास रावन हें भक्तीपण पळयतात. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यां बसोतो हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी भेटोवंक आमी फुडें सरया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाचनो, जेजून म्हणली उतरां ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. आनी ह्या उतरां मरिफात जेजू भुरग्यांचो कितलो मोग करता म्हणलें तो दाखयता. जेजूचे आनी भुरग्यांचे ते पिंतून आमी पळयत आसतना जेजूच्या हुस्क्यार एक भुरगें खेळटा आनी जेजूक लागून म्हणलें बरें जायतीं भुरगीं तीं आसात. आनी असो अर्थ कितें? जेजू भुरग्यांचो मोग करता, भुरग्यांक तो लागीं घेता, भुरग्यांक आपल्या हुस्क्यार तो घेता, भुरग्यां सांगा तो खेळटा. ह्या मरिफात तो भुरग्यां सांगता भुरग्यां बरी तो जावन जियेता. मग न्हू भुरग्यांचो मोग करूंक आपयल्लो जेजू भुरग्यां थंय तो देवाचो मोग तो देखता आनी देवाचो मोग भुरग्यां मळिफात तो वळोवन येता. आज आमी आमच्या सर्व भुरग्यां बसोतो आमी मागोवंक हांगासर आसा. भुरगीं आपणाचो संतोश मोग मुग्धपण घेवन ह्या संवसाराक येता आसतना ह्या भुरग्यां थंय आमी खरोच संतोश अणभव करूंक शकता. एक भुरगें हसतना खंडीत जावन आमचें पोट भरता. एक भुरगें खेळटा आसतना खंडीत जावन आमच्या मतीक समाधान जाता. आज तसल्या भुरग्यां बसोत आमी मागता ह्या भुरग्यांचो आमी उडास काडया. ह्या युकरिस्ताच्या मेजा भोंवती ह्या भुरग्यांक आमी हाडया. तुस्सो जेजू भुरग्यांक सांगता खेळिल्लो, भुरग्यांक आपले हातीन घेतिल्लो, भुरग्यांक लागीं केल्लो तोस्सो जेजू आमच्या सर्व भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक, आमच्या फ्रिगेजींतल्या भुरग्यांक आपडोवन दी, सांगतपण दिवन दी, बेसावाने बरोवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भक्तीपणी आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरता आसतना आमचें उणेपण पताक वळखून घेवया. पतकाची आमी दूख धरया.
आमची पातकां वळखून संगता म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडा अपराध सो बगेज दान सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वर देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुत्राक सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या भुजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस पोवे एकलोस तो ईश्वर एकलोस तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुव्यम सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा निरपराधी बाळकांनी रक्त साक्षी जावन आपले जिबेन नेमपून मरणान तुजी वाखणी केली आमी जिबेन उसारता तो बावर्थ जिविताचे सालीन परगटूंक आमकां करपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोबे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन सांजू आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप मोगाच्यानो आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो देव म्हणल्यार उजवाड ताचे तें काळोखूच ना देवा सोवे आमी एकवटान आसाव म्हूण सांगून आमी काळोखान चलताव जाल्यार आमी फटकेरी कित्याक आमी सता प्रमाणे जियेनाव पूण देव उजवाडान आसले बरी आमी उजवाडान जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले
आमचे तें पाताक ना म्हूण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता, तवळ आमचे तें सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बोगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. आमी पाताक करूंक ना म्हूण जाल्यार आमी देवाकच फटकिरो करता, ताचे उतारी आमचे तें ना जाता. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. आमची मात्र न्हय, बगार आख्या संवसाराची पातकां. देवाचें उतार हें. फैसलाचे देणे तुझ्या रायाक पावतय. राय कुवार जावन असलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे प्रजेक नितीन सांबाळो. तुमच्या धाकट्याक न्यायनिधिकाल चलोवन व्हरो. तुजे मुखार सर्वेच पावल्या. न्यायनीत वृद्धीचा संद्रे मासासर शांती शेकान शेक बाळवो. तो एक दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत युफ्रेटीस न्हंयतावन प्रेतोमेचे अंत पर्यंत राजवट चलो. तुझे मुखार सर्वेस परा सरपटा सरासा. तुझे मुखार सर्वेस परा सरपटा सरासा. Alleluja kawia, sumia krsia, tacia powiknowa, ukliku saria. Alleluja kawia, sumia krsia, tacia powiknowa, ukliku saria. Kita ganowi, sumia nawaria, kinnari vasun takawaniya. Taci sviskatya aminiarya. Tace more por ami vakanya. Alleluja kavya sumya krsia. Tacia povitnavam okliku sarya. Alleluja kavya sumya krsia. Tacia povitnava okliku sarya. सर्वे स्पोर तुमचे सोफे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
उदेंतीचे ज्योतिष बाळकाक नामांकन पाठी गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडो म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन रथारथी इजिप्ताक बायसन गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. इजिप्तांतावन हांव म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. त्या ज्योतिशांनी आपणाक टकयलो म्हूण समजतस हेरोद सगळोच रागान कडकडलो. ज्योतिशांतावन निगंटकरण घेतिल्ल्या वेळाक सरी जावन बेतलेहेमांत आनी भोंवतणी आशिल्ल्या सोडून 2 वर्सांच्या समेस्त चरक्या भुरग्यांक ताणें जण जिवेशी मारयलें. तोवळ पूर्ण जालें इजाया प्रवाद्या मरिफात म्हणलें तें. रामांत आयकली एक जात बोब, रुदान आनी कठीण विळाप. राखेल आपल्या भुरग्यां बसोतो रडतेली, ती अंतरली देखून बुजवून घेवंक ती आयकना जाली. देवाचे उतार हे वकने तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ बाबा भयणीनो, भुरग्यानो आनी सान लॉरेन्साच्या सर्व भक्तिकानो, थोड्याच दिसा आदीं आमी क्रिसमस फेस्त आचरण केलें आनी संवसारांतल्या सर्व फेस्तां पैकी भोव आबाजन आचरण करचें फेस्त क्रिसमस म्हळ्यार सूख जावचें ना. आनी आमी मोगाचे न्हू, ह्या कोरोना वेळार तरी क्रिसमस आमी भोव संतोशान आचरण केलें. क्रिसमस म्हणटा आसतना आमी सांगाता येता, कुसवार करता, एकामेका वांटून घेता, क्रिसमस ट्री करता, गर्दनाचो गोटो करता, नेकेत्र करता. आनी क्रिसमसाचो आनी एक नांवच म्हळ्यार संतोश. सगळ्यान संतोश कित्याक क्रिसमस जेजू जल्मला. पूण मोगाचे न्हू, एक डिबर चिंतया, आमकां क्रिसमस म्हळ्यार संतोश, पूण जेजू जल्मल्या त्या राती जुजेक आनी मोरयेक त्या दीस संभ्रम आसलो गी, थंयसर धाबाजो आसलो गी. जेजू जल्मल्ली ती पयली रात आमेकरच्या दाबाज्या की आमेकरच्या त्या संभ्रमाच्या की चड थंयसर एका तराचे आकांत आसलो, एका तराचे भिरांत जुजे आनी मोरये थंय आसले. जायतीं कारणां आसात मोगाचे न्हू. पयलें कारण म्हणयत, आपल्या गांवांत हांव ती पैनकर्न, लांब पैनकर्न बेतलेहम शहराक ती आयिल्लीं, ती थकल्लीं. दुसरें, बेतलेहम शहराक ती येता आसतना तांकां रावोंक एक बिडार मेळोंक नासलें. टेन्शन तांच्या मोतींत आसलें. तिसऱ्यान मोगाचे न्हू, तांकां मेळ्ळो गोटो आनी गोरवांक खावंक घालच्या त्या जाग्यार जेजूक जल्म दिवचे ते निर्भागपण मोरयेक फावो जालें म्हणटा आसतना एक आवयक कितें बोगाना जायत. देवाचो पूत म्हूण एक व्हरतें बेसांव जावन येतलो म्हूण देवदूतान गब्रेदूतान ताका सांगिल्लें, पूण असल्या रितीन म्हजो पूत जल्मतलो म्हूण मोरयेन खंडीत चिंतूंक नासलें. आनी मोगाचें आमी गायता क्रिसमसाच्या राती सायलेंट नायट, स्वादीक रात. पूण मोगाचें न्हू,
मोरयेच्या आनी जुजेचे ती रात पयली रात खंडीत जावन ती स्वादीक नातले भिरांत आकांत थंयसर आसलो आनी ह्या भिरांत आकांताक चडीत खोडसाण मेळोवंक हेरोद राय कारण जालो कित्याक जेजू खातीर भोंवतणीच्या 2 वर्सां सकयल्या सर्व भुरग्यांक त्या निरपराधी भुरग्यांक संवार करच्या मरेफात त्या जेजू जल्मल्ल्या त्या गडिताक चडीत खोडसाण कोडू ताणें मेळयलें आनी मगोचनो आज आमी त्या निरपराधी बाळकांचें फेस्त आचरण करता केन्ना ज्योतिशी येवन त्या हेरोद राया लागीं म्हणाले जुदेवांचो राय जावंक जल्मला तो भुरगो खंय आसा म्हणटा आसतना हेरोद रायाक भेन दिसलें कित्याक आपणाच्या जाग्यार आनीक राय उब जाला म्हूण तो भियेलो आनी मगोचनो ताची प्रतिक्रिया कशी आसली ताची प्रतिक्रिया रणनात्मक जाली नेगेटिव्ह रिएक्शन कितें केलें ताणें 2 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक ताणें जिवेशी मारलें आनी ते रणनात्मक आनी म्हणटा इट इज अ चीप रिएक्शन भुरग्यांक संवार करचें ह्या मरेफात भोव कनिश्ट प्रतिक्रिया हेरोद रायान दाखयलें आनी त्या भुरग्यांचे मार्तीरपण नियाळ करन आगोस्तीन म्हणटा ती भुरगीं जावंक पावलीं पवित्र सभेची पयलीं फुलां दे आर द फर्स्ट फ्लावर्स ऑफ द होली चर्च आनी ती भुरगीं ना केवल क्रिस्ता खातीर मेलीं बागार क्रिस्ताच्या जाग्यार मेलीं मगोचनो कसलें मार्तीरपण त्या दीस त्या भुरग्यांनी जेजू खातीर दाखयलें भुरग्यांचें मार्तीरपण आमी उलयत आसतना भुरग्यांचें मार्तीरपण सादारण मगोचनो पवित्र सभेंत जायत्या हजारे जाणांनी मार्तीरपण मेल्यांत जेजू खातीर जीव दिला पूण भुरग्यांचें मार्तीरपण इट इज नॉट ए ऑर्डिनरी मार्टरडम इट इज ए एक्स्ट्रॉर्डिनरी मार्टरडम एक असाधारण मार्तीरपण त्या भुरग्यांनी दाखयलें आनी मगोचनो थंयसर उल्लेख आसा भुरग्यांची बोब त्या दीस जेजू खातीर त्या भुरग्यांनी निरपराधी बोब मारली मार्तीरपणाचो बळादीक हातेर जावन आसा निरपराधी बोब जेजूच्या त्या जल्मा वेळार त्या निरपराध्यांनी भुरग्यांनी घाल्ली बोब पवित्र सभेंत पवित्र पुस्तकांत उल्लेख जाता कित्याक ती देवाच्या नदरेच्या भायर वचोंक ना त्या देवाच्या नदरेच्या भितर आसली आनी जेजू जल्मतना ती जाल्ली निरपराधी बोब मगोचनो आजून पर्यंत ह्या संवसारांत ती निरपराधी बोब जावनूच आसा जायते निरपराधी बोब आमच्या कानांत पडटा मगोचनो भुरगीं आपल्या मार्तीरपणा वरवीं ती वर्ती जालीं ती मेली जिवीत दिवच्या पासत मरण दिवच्या पासत न्ही ती मेली जिविताक साक्ष दिवंक ती मेली जीव राखून व्हरूंक आनी ह्या मरेफात तांणी मार्तीरपण आपणायलें तांचें मार्तीरपण मगोचनो आमकां सर्वांक एक प्रेरण तांचें मार्तीरपण तांच्या उतरांच्या की सडीत उलयता तांचें मार्तीरपण कार्यांच्या की चड उलयता आनी तांचें मार्तीरपण आमकां सर्वांक प्रेरण जेजू खातीर आमी जियोंक मगोचनो आमी कशें जेजू खातीर जियोवचें आमकां हर एकल्या की जेजू खातीर मार्तीरपण आमकां मार्तीरपण जियोंक आपयलां हर एका दिसा म्हणले बरी आमी मार्तीरपण तें जियोंक आसा कशें जियोवचें हांगासर जायतीं भुरगीं आसात भुरग्यांचो उल्लेख केलो तर भुरग्यांनी तांचें जिवीत जेजू खातीर जियोवचें मरेफात आपणाचें मागण्याचें जिवीत बरें कर मागणें करचें मरेफात आवय बापायचें उतार आयकोवचें मरेफात बरें शिकप शिकचें मरेफात बरो फुडार सोदचें मरेफात आनी आमी मगोचनो वडिलां कशें मार्तीरपण जियोवचें जेजूच्या उतरा प्रकार जियोवचें
गरजेवंत एका व्यक्तीक आमी कुमो करचें. आज एकल्याच्या तोंडार आमी हांसो हाडचें. त्या दीस जाल्ल्या त्या निरपराधी बोबेक, आजून जावच्या त्या निरपराधी बोबेक, आजून जायत्यांच्या दोळ्यांनी ती वालची दुकां आमी पळयता तर त्या आखा पुरक जावन हांवें आनेकल्याच्या तोंडांत हांसो हांवें हाडोंक आसात. आनेकल्याच्या तोंडार हांवें संतोश हांवें हाडूंक आसा. ह्या मोरिफात हें क्रिसमस फेस्त आमी ह्या काळार आमी आसता आसतना आमी जेजू खातीर जियोंक सरता, जेजू खातीर आमी मरोंक शकता, जेजूचें मार्तीरपण नियाळोंक शकता आनी त्याच भुरग्यांच्या मार्तीरपणांत आमी भागिले जाता. तर मोगाचेनो भुरग्यांचें मार्तीरपण आमकांय प्रेरण जावं दी. कशें तीं भुरगीं जेजू खातीर आपणाचो तांणी प्राण त्याग केलो. आमच्या जिणेंत कांय थोडे समर्पित रितीन जियोवच्या मोरिफात, सॅक्रिफायस करच्या मोरिफात जेजू खातीर जियोंक, जेजू खातीर मार्तीरपण अनुभव करूंक हर एका दिसा अनुभव आमी प्रयत्न करया. तसो जेजू आमकां प्रेरण दिवं दी. तिनस भुरगीं आमकां प्रेरण जावं दी. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्रतेच्या दारार सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा रक्तान आपणाक साक्षी दिवं, जेजू निरपराधी बाळकां विंचून काडली. ह्या सडवणेच्या बलिदानांत आमी तुका भेटयता. त्या तुझ्या पुताच्या रक्तान आमचे अपराध धुवन काड म्हूण आमी नम्रतेन मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुव्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजो अनंत शब्द मुनीस जालो आनी आमच्या गिन्याच्या किरको दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश पांकलो. मनशा रुपा दिसत्या देवा वळखून आतां नान दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटोवन वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर
आणि सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जरम. तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो, तुका दीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसवत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या वडासा करात. Bavarto so gut pergatuviam. Sumya Jesu, tujhe maran, ami samarakta, tujhe puna jivan ko, ami pergata. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे वडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सदवनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेमतल्या आमा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकचाय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका पिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकवार मोरये देवाचे माये संगाती, बागेवोन दोमदुता, बागेवोन निराप्रती बाळकां, बागेवोन सा लॉरेस आम शारोती आनी सर काळी तुका मांडवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Tias Jesu vărvin, tias Jesu sangata, tias Jesu tăin. Povitratmyacha ekponan, सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन. आमच्या सर्व भुरग्यांक आमच्या सर्वेस्परा देवाच्या हातीन घालून सर्व जेजून शिकयल्ले मागणे सांगात आमी मागोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जाव, तुझे राज खायो, तुझे कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवा. दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्र एकतेल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमची कागुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमची कागुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका तूं फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटले.
प्रार्थुव्याम. भोव मोगाळ बापा, आजून उलोवंगेनांतल्या बाळकांक रक्तान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केलें आनी ताच्या जल्माच्या समया रक्त साक्षांचो मुकुट जोडूंक विचित्र मांडावळेन तुवें तांकां पावयली. तांची परब संभ्रमून तुका आमी दिन वाचता आनी ह्या सर्गींच्या जिवना वरवीं आमच्या सुडवंदराच्या जिविताचे भरतेन आमकां सुबां वांटो दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. दयेन बसा, नवेन प्रारंभ करया. हांगासर सान लॉरन्साच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर जायतीं जाणां अर्गां दितात. एकल्याचे दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. एकल्याचे काजराचे कार्य बऱ्या रितीन जाल्ले बसत. एकल्याक मारेकार पिडेतावन राखून व्हेल्ले बसत अर्गां पाटयल्यांत. दोगांक परगांवन बरें काम जाल्लें बसत. एकल्याचे लंग्साचे प्रॉब्लेम गूण जाल्ले बसत. बँकाचे लॉन फारीक करूंक फोव गेल्ले बसत. एकल्याचो थायरॉयड रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्ले बसत. दोगां जाणांक कॅन्सर पिडेतावन मुक्ती मेळिल्ले बसत. एकल्याक 12 वर्सां तावन भुरग्यांचे देणे येतले. भुरग्यांचे देणे फोव जालां देवाक अर्गां पाटयल्यान. दोग भुरगे सारके उलयनातले आतां सारके उलयतात देवाक अर्गां पाटयल्यान. एकल्याक ताच्या मतीक समाधान मेळ्ळां देवाक अर्गां दिल्यान. 2 कुटुंबांनी तांच्या कुटुंबाचे सगळे समस्ये परिहार जावन समाधानान तेंची येतात देवाक अर्गां पाटयल्यान. भावां भयणीनो, जायते उपकार हांगासर मागिल्ले मेळटा म्हणल्यार की साक्ष आमच्या भावां भयणींनी दिल्या. देखून तांची अर्गां पाठोवणी आनी आमच्या काळजांतले अर्गां उले सर्वेस्परा देवाक आमी भेटोवन दिवया. आमचे हात उबारया आनी थोडो वेळ आमच्या देवाची सर्वेस्परा देवाची स्तुती करया. आमच्या स्तुती सिंहासनाचेर बसून सर्वेस्पर देव आमचेर, आमच्या ह्या नेणट्या भुरग्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालून दी. म्हणजे उपरांत म्हणा, सोम्या जेजू आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुजो मोग करता आमच्या भावा भयणीच्या जिवितांत आनी आमच्याय जिवितांत. तुवें जायतें बरेंपण केलां. ह्या सर बरेपणाचो उगडास काडन आयच्या दिसा आमी तुका अर्गां दिता. सोम्या जेजू आमकां भुरग्यांचें देणें दिल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या सर भुरग्यांक आयच्या दिसा तुका समर्पण दिता. सोम्या जेजू तुज्या उस्क्यार ह्या भुरग्यांक बसय जेजू. तुजो हात तांचेर दवर जेजू. तांकां आशिर्वादीत कर जेजू. सर पिडेशिडेंतले सर दुश्टकायेंतले तांकां राखून व्हर जेजू. येदोळ पर्यंत आमच्या भुरग्यांची जतन घेतले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सोम्या जेजू ह्या सर भुरग्यांक आयच्या दिसा तुका समर्पण दिता. अर्गां तुका जेजू. होगळाव तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. मान तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. बाबा भयणीनो, आतां त्या सवा एकल्याक बाकी आसलो सांबाळ वेगी मेळचे बसत. एकल्याचें रीण दिल्लें ताका पाटी मेळचे बसत. एकल्यान फायनान्सान गेल्ले पयशे ताका पाटी मेळचे बसत. एकल्याच्या फ्लॅटाचें रीण फारीक करूंक ताका तांक मेळचे बसत. एकल्याच्या रिक्षाची RTC भायर मेळ्ळ्या ती ताका बेगीनच मेळचे बसत. दोगां तरणाट्या चलयांनी काजार जावंक तांच्या मतीक उजवाड येवचे बसत. एकल्याच्या कुटुंबांत माया मोग रास करचे बसत. एकल्याचें काम परमनंट जावचें बसत. एकल्याक दुबयंत काम फावो जावचें बसत. एका भुरग्यान शिकपाचेर मोत दवरूंक आनी उरले संगतीतान पयस रावचें बसत. दोगांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे बसत. त्यागांनी आमाल पिवणे सांडून बरें जावचें बसत. एकल्याक कोर्ट केजींत जीक मेळचे बसत. एकल्याची दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळचे बसत. एकल्याच्या पांयांची दूख गूण जावचें बसत. इन्वेस्टमेंट केल्ले पयशे पाटी मेळचे बसत. एकल्याक बरें काम मेळचें बसत. एकल्याक बरी भलायकी मेळचे बसत. एका प्रायवंताक ताणें आशिल्ली बरी भलायकी ताका पाटी मेळचे बसत. दोगां जाणां मतीक समाधान मेळचें बसत. एकल्याक कॅन्सर पिड्या सोसूंक कुरपा मेळचे बसत. दोगां जाणांक मारेकार पिडेचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे बसत. दोगां जाणांक ताणें आशिल्लो बरो फुडार मेळचे बसत. ही हांगासर आमच्या सान लॉरन्साच्या पांयां तळा पडिल्लीं त्या समांतर मस्त जाणांनी आमचे लागीं नांव काड मागोवंक सांगलां. क्रिस्टल म्हणल्याचें आज ऑपरेशन आसा, सिजरीन ऑपरेशन आसा. तें बऱ्या रितीन जावंक आतां ताच्या कुटुंबांत मागोवंक रिक्वेस्ट केलां.
शालिनी आनी आनंद हांकां बरी भलायकी मेळचे बसत. रोशन आनी तेलमा कुवेट भुरग्यांचे देणे मेळचे बसत. मनोज स्किन एलर्जी गूण जावचे बसत. नॉर्बर्ट आवय बापायक मान ताणें दिवन चलचे बसत. मनीषा एक बरें काम मेळचें बसत. रेनिल्डा बरी भलायकी मेळचे बसत. दोगां जाणांक तांणी आशिल्लो बरो फुडार मेळचे बसत. एकल्याक खंयचेंय काम सेट जायना ताका हें बरें काम ताच्या मना सांगणें काम मेळचें बसत. दोगां जाणांक परगांवांत आसात तांकां कामाची विजा जावचे बसत. भाव भयणो एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमची कसली तेसांव आमच्या मती काडया. हें भक्तीपण जायतीं जाणां पळोवन आसात. आज आमच्या फिरके जेन्ना आमी भुरग्यांचो दिसाचरण करता तुमी जायते जाणांनी त्या भुरग्यांक हांगासर आपोवन हाडलां. आमच्या भुरग्यांक समयान राखा जाय, सांबाळी जाय. ह्या संवसारांत जायत्यो दुश्ट शक्ती आसात. वायट दिश्टीतान दुश्ट शक्तीतान भुरग्यांक जेजू राखून दी. आनी आतां आमी आयकल्लीं सर ते सवां आनी आयच्या दिसा हे नवें येता आसतना आमी हाडून आमचे कश्ट, आमचे बेजाराय, आमचे दूख, आमचे पेडा शिडा. आनी ह्या घडये हे भक्तीपण कोण पुरा पळोवन आसात. टी व्ही माध्यमा मुखार जावं प्रतिपिडेस्त आसात, आस्पत्रेंत आसात, घरांनीत आसून तांकां हांगासर येवंक साध्य जालां. मस्त जाणांनी आमचे लागीं मागणें विचारलां. आमचे नोव्यान जायते जाणां पळयतात. आमचे खातीर मागा फादर म्हणटात. तांचो सगळ्यांचो उडास काडया. आनी सगळीं त्या समा प्रत्येक जाण आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातीन समर्पण दिवया. आमच्या हात उबारया आनी आमच्या विनवण्यो सर्गीच्या बापाक उत्सान सांगया. मोगळा सोम्या जेजू आत्तां आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची ही सर ते समा आमी तुका भेटोवन दिता. आयच्या दिसा ह्या नव्यानाक येता आसतना खंयच्यो गरजो घेवन, खंयची त्या समा घेवन, कितें सकट बेजाराय घेवन आमी हांगासर आयल्या. हें सगळें तुज्या पांयां तळी आमी दवरता. आमचे लागीं प्रत्येक रितीन मागणें विचारल्यांची ते समा आमी तुका भेटोवन दिता. या घडये हे भक्तीपण टीव्ही माध्यमा मुखांत्र तांच्याच घरांनी आसून, आस्पत्रांनी आसून पळोवच्या भाव भयणीचे कश्ट, तांचे पिडा शिडा, तांचे एकसुरपण, तांचे बेजाराय, तांचे सर्ते समा तुका भेटोवन दिता. तुजी खुशी वयतर ही त्या समान जारी कर. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, मान तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. भाव भयणो आमची दिमी मोडया. सान लॉरेन्साचें गीत गावन ताचें नवें करया. San Lorenz Marti Santa Bagibon patron bata Naman tuka sarata Ani sada sarvada. San Lorenza लागीं मागणे. हे जैते वन San Lorenza पवित्र सभेच्या प्रधान सेवक आणि मार्तिरा वर्ते पातयेन आनी बरवशान आमी तुजे लागीं आयल्या. दयेन आमचें प्रार्थन आयक आनी तुजे जिणे बरी आमची जिणी आमी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदा सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा ते आमचो भावार्थ सडय. आमच्या चलत्या जिवनांत भावार्थ विरोध येवच्या सर्व ताळण्याचे जैत व्हरूंक आमकां मजत दी. थवळ थवळ पवित्र सक्रामेंत आमी जोडून आमचो भावार्थ दृढ करूंक आमकां बरें म्हण दी. दुबल्यां थंय, पिडेस्तां थंय आनी गरजांतल्यान थंय उदार जावं आनी तांच्या गरजांत पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र करिस्ता थंय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार खेळयल्ल्या जेजूतान आमचे जिणेक आमी प्रेरण जोडून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सर युवजनांक ताणे पवित्र सभेचे मुखले खांबे आनी महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय. आक्रिस्तावांक आनी भावार्थांत शेळिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. भावार्था प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणी जियो आनी बागी मौन मरून सरकार तुजे संगी देवा होगोळसूंक आमकां फावो जावच्या
आमच्या खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण मागता हांव आमेन. सर्व पिडे समोर उदास काडया, सर्व पिडे समोर मागया. आमची पिडा देवाच्या पांयां तळा आमी दवरया. सोम्याचे नावे आमचो आधार, सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा वितरांच्या दुखी पिडे कश्टांक आनी अडचणे सांपडलेल्यांत तुझे काळीज कितले मोवाळ म्हणले तुझ्या पुतान विस्मिता करून दाखयला. थेस बरी तुझ्या सेवका लोरेसान आपली जिणी आनी मरणान जायती अजबा करून ती मोवाळाय दाखोलाक जावच्या पवित्र सभेच्या गोपान मोडून हाडली. तांचे विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा घून कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अणवरांतले आमकां निभार. एक घडी आमी उसारिल्ले आनी उसारिनांतल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमा पासून विनंती कर भाग्यवंत लोरेसा क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा भाग्यवंत लोरेसाक उज्याच्या वळवळ्यांचे जैत वच्ची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट वडण्याचेर उजो पालवोवचे सकत आमकां दी. आमी बाबरतान जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसोने क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. बाबा भयणीनो, कालच्या दिसा निरा प्रतिबाळकांचो दीस 28 डिसेंबर. पूण काल हांगासर जायती मिसां आसलेले वरवीं आज आमी ह्या मिसा वेळार नोवेनाच्या मिसा वेळार भुरग्यां खातीर प्रत्येक रितीन मागणें आसा म्हूण सांगलें. तें मागणें आतां आमी चलयता. इवांजेल रजाची रीत भुरग्यां खातीरच सांगासर आमी आतां चलोवन व्हरता. देखून हांव उलो दितां. कोणें ल्हान भुरग्यांक आपोवन हाडलात आनी आवय बापूय तांकां मुखार हाडचें आनी हेर भुरग्यांनी हांगासर तांकां मुखार आपोवनान रावोवचें. सकट भुरगीं मुखार येया. कोणा कडेन ल्हान भुरगीं आसात आवयन या बापायन तांकां मुखार हाडयेत. इवांजेल रजाची रीत आमी चलयता. हेर सगळ्यांनी तुमी थंयसर तुमच्या जाग्यार दिंबी घालची. मागीर भुरग्यांचेर आमी आशिर्वादाचें मागणें करता. निमाणे दोगी या जाग तुमच्या भुरग्यांचेर हात दवरून मागता. पवित्र स्नान घेतिल्ल्या नेणट्या भुरग्यांचेर वांजेल राजराची रीत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी भुरग्यांची आपलो मोग दाखयल्ल्या ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. देवाचो पूत आमचो समी ल्हान बाळ जावन ह्या संवसारांत येयलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तीन आंवकाराचे उदारीन तो गर्भ सांबाळलो आनी आंवकार मरयेतावन मनीस जावन नजरेच्या बगेन कुटुंबांत तो वाडोवन आयलो. तो जाणवायेन प्रायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतलो. ताणें भुरग्यांक मोगान घेतली, तांकां आशिर्वाद दिलो. भुरग्यांचें व्हडपण मानून घेतलें. तितलेंच न्ही, देवाचेर आस सोदतल्यांक भुरग्यांक आदर्श कशी ताणें दिली. तरी भुरग्यांचे खरे नैतीक मानसीक आनी शारिरीक गूण शेगून वाडोवन भुरगीं मनशापणाचे आनी क्रिस्ती जिविताचे परिपिके पावोवच्याक भुरग्यांक व्हडांचो आवय बापायचो कुटुंबांतराचो आदार जाय. खंयच्याचो वायटाक संपडनाशें तांकां आमी मागोवंक जाय. त्या पासत तांच्या शिक्षणाक आनी ताच्या भलायकेक आमी कुशेन लक्ष दिवच्याक आनी भुरग्यांनी आपणा गरजेची शिस्त स्विकार करच्याक देवाचो आशिर्वाद हांगासर आडिल्ल्या आयिल्ल्या आनी आमच्या घरांनी आशिल्ल्या नेणट्या भुरग्यांचेर आमी मागया. येवांजेल रोजाच्या रितीक लक्ती जाल्ल्यान देवाचें उतार मार्कोस वांजे 10 अध्याय 13 ते 16 वाक्य. जेजू भुरग्यांक आशिर्वाद दितलो. भाऊ भयणीनो, समार्कून बरयल्ल्या शुभवर्तनांतलीं उतरां ऐका.
आपल्या ल्हान भुरग्याचे जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशीन हाडली. पूण हाडलेल्यांक सिसांनी बेश्टायलें. हें पळोवन जेजू भोव चड नांव खुशी जालो आनी सिसा लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, कित्याक देवाचें राज तसल्यांचें सई. सत सावन तुमकां सांगता, जो कोण देवाचें राज एका ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलीं, ताच्या उस्क्यार बसयलें, तांचेर आपले हात दवरले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उतार हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. आमी जाणा भाव भयणो, जेजू भुरग्यांचो मस्त मोग आसलो. भुरगीं जाणा आमी इगर्जे काडलेल्या भुरगीं उपाद्र करतात आनी ह्याच रितीन म्हणा जाय भुरग्यांक जेजू चर्चेन आवय बापेन हाडटा आसतना जेजूच्या मिसांवाक ती आडकळ हाडटात म्हण चिंतून भुरग्यांक त्या सिसांनी आडयलें. तो जेजून म्हणली ती उतरां येता मांजेलान आमी आयकली, ल्हान भुरग्यां म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडयनाकात, तसल्यांचेंच देवाचें राज. हे ल्हान भुरग्यांक तें आसलें तें मुग्ध तें म्हणटा आमी, तें मौन व्हडांत येना. ल्हान भुरगीं नितळ निर्मळ मनाची, तांचे ते ना राग ना लढाई ना मसूर ना हगे. पूण वाडोवन येता आसतना भाव भयणो ह्या संवसाराचो ओसो आमी लागता आनी आमी पातकांत पडटा. देखून जेजून सांगलें उतरां सकाळीक जावन आसात, ल्हान भुरग्यां बरी तुमी जाल्ले करीत, तुमी सर्गींच्या राजांत रिगानात. देखून ह्या भुरग्यांक जेजू ताच्या उस्क्यार बसोवन दी, जेजू ताचे हात तांचेर दवरून दी, तांकां जेजू आशिर्वादीत करून दी. आनी सर दुश्टिकेयतावन, सर खोटेपणांतावन, सर वायट दिश्टीतावन आनी सर ताचे पिडेचेर येतावन तांकां राखोवन दी म्हणून जेजू कडेन आमी मागया. तुमची जाप जावं दी. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय म्हणा. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. आपलो पाटलाव करतल्या समेस्तांक सर्गींच्या राजांत भितर सरच्याक भुरग्यांचे सादेपण आनी बळेपण जेजून एक शर्त कशी घाली. त्या सोम्या जेजू कालतेपणी आमची मागणी करुया. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. सोम्या जेजू अवंकारीतण जल्मोन भुरग्यांचो बेस्त तुवें पवित्र केलोय. ही तुजी नेणटी भुरगीं तुजी देख घेवन जानवायेन प्रायेन आनी कुरपेन वाडाशें कर. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. भुरग्यांक आवय बापायन पवित्र सभेवरवीं तुज्या मोगाची गोडसाण तूं दाखयताय. तांची जतनाय घेतात ती तांकां शिक्षीत करूंक मिनतेन वावरूं. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. तुवें आमा समेस्तांक पवित्र स्नाना वरवीं नव्या जल्माक हाडली आनी आमकां तुज्या बापाच्या घराचें दार उगडलें. आमकां व्हरताय ते वाटेन आमी सदांच कालतेपणी तुजो पाटलाव करूं. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. ल्हान आसतना सोम्या तुवें दगदवणी आनी देसांतर भोगलीं. आयच्या मनशाचें आनी काळाचें वायटां भोगतात त्या सगळ्या भुरग्यांक आदार आनी संरक्षण मेळो. सोम्या भुरग्यांतय तुका वळखून घेवंक आमकां शिकय. सोम्या जेजू तुवें भुरग्यां मोगान घेतली आनी तांकां आशिर्वाद दिलोय. आमची मागणी बळेपणान आयकून घे म्हूण आमी मागता. तुमची जाप तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सगळ्या विघ्नांतले ह्या भुरग्यांक निवार म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. ह्या भुरग्यांचें जिवीत आनी शिक्षण तूं सुसलय म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. सर दुश्टिकेयतून तांकां निवार म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक बापा आनी मनशां मुखार जानवायेन प्रायेन कुरपेन तांणी वाडाशें कर म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक आमच्या आमकां. काळाच्या सर भुरग्यांक आदार दी म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक आमच्या आमकां. फिरगेजीच्या हर एक नेणट्या भुरग्याक राख आनी सांबाळ म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक तुज्या आमकां. बळेपणाच्या देण्या पासत आमी तुका अर्गांदिशें कर म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक आमकां. आमकां दिल्ल्या भुरग्यां पासत तुका सदांच आमी दिनवास पटयशें कर म्हणून तुजे लागीं मागता, आयक ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायचेर इश्टांचेर आनी कुटुंबाच्या सणाचेर आनी तांकां बरें करतल्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून तुजे कडेन मागता, आयक आमकां. ही नेणटी भुरगीं देवा बापान आमकां दिल्लीं वट्टें देणें आनी दिनवें जावन आसा. आमचे हात उबारया आनी सरेस्पराक दिन वासून आमी थोडो वेळ ताची स्तुती करया, ताका अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, मोगलाप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू, आराधन तुका सोम्यान जेजू, मान तुका सोम्यान जेजू, वंदन तुका सोम्यान जेजू, जय जय तुका सोम्यान जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, मोगलाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. आतां आमी सोम्याक दिन वासून गीत गावया.
तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या हर एक घडी हर एक दीस गुण करची सकत भोगता तुझें बाळ हांव तुझें बाळ सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हर एक घडी तूं तांचे संगी रावून वाट दाखय वाट दाखय सोम्या राखतांका तूं राखतांका सोम्या राखतांका तूं राखतांका सोम्या हर एक घडी तूं तांचे संगी रावून राखतांका तूं राखतांका सोम्या या भुरग्यांचे नामी देवा गुलो मरिया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्सितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां धाडणीन पडोवन दिवं नाका मरयेची स्तुती कर म्हणया नमान मरये कृपेन भरले समितीचे संगत आसा श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो भगवंती देवाचे मागीर अमापत्र विनंती कर क्रिस्ताच्या बसनाक आमेन सम्याचे नामे आमचो आदार सर्गाने संसार आता एक्सटेंड कर सर्वेस पर तुमचे सवे आसो सर्वेस पर आमच्या देवा भुरग्याच्या तोंडांतल्यान तुज्या नांवाक तुवें वाक्काडणी मेळासी केली आनी भुरग्यांनी तुका निराप्रती रक्त साक्षी जावंक तुवें फावो केलें त्या सोरण्यान त्या बाळकाचो उडास काण हे मागणी आमी ह्या भुरग्यां खातीर करता आयच्या दिसा पवित्र बाबा वाडटा तुजे जतनाय गोपून दिता ह्या सर भुरग्यांचेर बळेपणान तुजे नदर घाल आनी हांव करीतना जल्मल्या तुज्या पुतान भुरग्यांक कुशेन वेंगेन घेवन आशिर्वाद दिलो आनी सगळ्यांक ती आदर्श कशी दिली तशेंच बापा ह्या आमच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल घरांनी आसलेल्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सक्कडन त्या भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ विज्ञान वरातान पिडे शिडेतान दुश्टिकेतान तांकां निवार ही भुरगीं वाडोवन येतना मनशाच्या साली बली वरवीं पवित्रत्म्याच्या बळान संवसारांत क्रिस्ताक ती साक्षी दिव तशेंच भावार्थ विस्तारून राखूंक क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं आमेन भुरग्यांचो मोग केलो तो सोबीन जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां आपल्या मोगान सांबाळूं आमेन आनी सरपदवेदरा देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सवें तुमच्या भुरग्यां सवें सदांच आसूं निमाणें गीत गायत आसतना आमी भुरग्यांचेर हात दवरता तकलेचेर हात दवरता मागणी आमी करिना ताच्या उपरांत भुरग्यांक आज आमी केक म्हणटा भायर येता आसतना भुरग्यांक केक मेळटा देखून वडांनी भुरग्यां सांगात वेद उरल्या भुरग्यांनी थंयसरच लायन करनी आमची सम्यातील वासुया तो बरो सम्यातील वासुया तो बरो सम्यातील वासुया तो बरो ओगा परमिताचो कोरो देवास्तोलो सम्या सर्वाय काळे वाकंटोलो महिमा संसकाळी रसणार सर्गाने प्रीतम रसलेले ताकासा महिमा सदकाळी सौम्यातीन वासुयांत बरो
Somyatin vasuyan doboro Moga paramita sakara Mogal putra sove Amkar muri ashirvad devamka Pagin kursi krven naram kam chidvam chan smanante bapa chan tujan pavitratma chanaviyam